जायत्यांनी अशें एक सवाल म्हजे लागीं केल्लें आसा. दिसाक कितले पोवटी कुमगार सेवी येता? पवित्र येवकरिस्त देवान आमकां दिल्लें वर्तें श्रेश्ठ देणें आनी थंयसर जेजूचो संपूर्णपणी कुडीन आत्म्यान रगतान आनी देवपणान हजर आसा. अशें आसता त्या जेजूक परत्यान परत्यान सेविचे म्हणची आशा येवची स्वाभावीक. पूण तशें करूंक पवित्र सभा सोडिना. पवित्र सभेक ताचेंच म्हणलें एक कानून आसा, ताका आमी कॅनन लॉ म्हणटा. 1917 ह्या कोड ऑफ कॅनन लॉ प्रमाणे एका कॅथोलिकान दिसाक एक पोवटी मात्र कुमगार घेवं येता आसलो. पूण वातिकान दुसऱ्या महासभेन हातूंत बदलावण हाडली. प्रस्तुत 1983 ह्या कोड ऑफ कॅनन लॉ प्रमाणे एका कॅथोलिकान दिसाक 2 पोवटी पवित्र कुमगार सेवी येता. पूण तशें सेवता आसतना ताणें संपूर्णपणी त्या मिसांत भाग घेवंक आसा. ह्या एका कानुनाक एक एक्सेप्शन आसा. कसली ती रियायती? चिंत्या एकल्यान येदोळूच मिसांत भाग घेवन 2 पोवटी कुमगार सेवून जाला. म्हळ्यार 2 पोवटी मिसांत भाग घेवन कुमगार सेवून जाला. आतां खंयच्या एका कारणाक लागून तो मरणाच्या तणीर आसा. असल्या संदर्भार ताणें परत्यान पवित्र कुमगार वियाटिकूम जावन म्हळ्यार अंतीम पयणाक पयणा खाण जावन ताणें सेवी येता. आतां पवित्र सभेन अशें दिसाक 2 पोवटी मात्र कुमगार सेवी येता म्हूण कानून करूंक कारण कितें? पयल्यान पवित्र येवकरिस्ताचें पवित्रपण सांबाळचे खातीर तें एक सादारण खाण न्ही, बगार जेजूचोच सॅक्रिफायस. दुसऱ्यान पवित्र येवकरिस्त सेवचें एक सदांचें काम जायनये, मॅकॅनिकल जायनये. खंयची एक वस्त वा खंयची एक रीत ती सदांची जाता तेन्ना ताचे वयर गौरव भक्त आपापिन्स उणो जाता. तिसऱ्यान चड पोवटी पवित्र येवकरिस्त सेवलो जाल्यार आपूण चड भाग्यवंत जाता म्हणचें सूख चिंताप आडावचे खातीर. कित्याक म्हळ्यार कुरपा अंक्या संख्यांनी मेजूंक जायना. पवित्र सभेची ही मार्गदर्शनां आमी हर एक पोवटी कुमगार सेवता आसतना थंयसर भावार्थ, गौरव, तायराय आनी मोग आसूंक जाय म्हूण सुचयता. कित्याक पवित्र येवकरिस्त श्रेश्ठ सक्रमेंत तसो आसता तितलोच मान आनी गौरव ताका फावो. देव बरें करूं.